नमस्कार इश्टानो. आत्ता गोयच्या मुखेलमंत्र्याचे एक स्टेटमेंट ऐकले. विषय आसा फार्मागुडी वयलो जो आता IIT प्रकल्प फार्मागुडीर शिफ्ट केल्लो आसा, प्रपोज केल्लो आसा. आनी कालचो प्रोटेस्ट थंय कटमगळ दादा कडेन जो काल प्रोटेस्ट जालो, गाराणे घातले, सांगणे केले, त्या विशयाचेर बाब मुखेलमंत्री उलयतना म्हणपा लागलो आपल्याक कांयच समजना खंय लोक कित्याक ओपोज करतात ते आता, आनी कटमगळ दादा कडेन आपूण पांयां पडपाक वयता आनी तेचो एक मात सुद्दां जागो खंय आमी हात लावचे ना. सो आतां ह्या प्रश्नाचे म्हटले तेका जे आतां एक मिस्ट्रीसी जाल्लेली आहा, गुतीतशें जाल्लेलें आहा की लोक कित्याक प्रोटेस्ट करता तें समजना. तेजें उत्तर हांव आमच्या गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक दिवपाक सोदतां की CM बाब, तुमकां याद आसतलें पर्वरी श्री खापरेश्वराच्या वेळार तुमी कितें केल्यात तें. तो सरकारचोच प्रकल्प आसलेलो, सगळे निर्णय तुमच्या हातीन आसलेले, तुमकां हायवे डिझायन अलायनमेंट एंटायरली तुमच्या हातीन आसलेले. तुमी श्री खापरेश्वराच्या वेळार कसलीच सहानुभुती दाखोवंक ना. ऑन द कॉन्ट्ररी त्या दिसा आयतारा तिणसाणच्या वेळाचेर तुमी स्टेटमेंट काडलो की आमी थंय काम बंद करता म्हणून, आनी दुसरे दीस फांतोडेर तुमी थंयसर JCB आनी हेवी अर्थ मुवींग मशिनरीज घालून तो काडलो, ती घुमटी मोडली आनी ते वड काडलेत. तुमी इतले सगळे केल्या उपरांत आयज तुमी जो प्रश्न विचारता लोक कित्याक अपोज करता आपल्याक कळना म्हणून, जाल्यार हे म्हटलं अचकीत जावंक हे अचकीत जावंक. तुमी जी कर्मां केला पळय तेजें फळ हे. तुमचेर चाराण्याचो सुद्दां विश्वास उरलेलो ना लोकांक आतां, की तुमी जे सांगता तशें करतल्यात, तुमी आपले उतर पायटाळ्यात म्हणून विश्वास उरलेलो ना तुमचेर. तुमी आयज एक सांगता, सांजचें म्हटलें दुसरें सांगता, दुसऱ्या दिसा सकाळीं म्हटलें तिसरें सांगता. कशें विश्वास दवरपाचें तुमचेर? आनी तुमकां असले आमचे धार्मीक स्थळांचेर जे सारके लोकांची श्रद्धा आहा थंयसर, तेज्या कुशीक असले प्रकल्प हाडूंक दिवपाचे सो दॅट फर्स्ट फेजान आमी हात लावचे ना, सेकंड फेजान जागो पावना, आमकां एक्सपांड करपाक जाय. हे तुमी हेज्या पयलीं केल्लेले आसा म्हणून तुमचेर विश्वास उरलेलो ना लोकांचो. तेका लागून लोक प्रोटेस्ट करतात. आय होप विशय क्लियर जाला आसतलो बाब मुखेलमंत्र्याक, आनी तशेंच BJPचे जे सपोर्टर्स आहा पळय तांकांय क्लियर जाला आसतलो की फटिंगपणां न्हू चड दीस चलना. आनी तुमी फाटल्या आतां 10-15 वर्सांच्यान जे फटिंगपणां केल्लेली आहा पळय तेजो हिशोब सगळ्या लोकांनी दवरला. सो आय होप उत्तर मेळ्ळां आसतलें CMाक ह्या विडियोचें. इश्टानो विचार करा. देव बरें.